काल तुमकां एसआयनी हें केलें म्हणून कितें डिटेन केल्ले सो आतां कितें सांगलें आतां आमकां बोंडाचेर आमकां बोंड घेवन आमच्या सरान हें करून आमकां आतां सोडलां आमकां आतां राती खंय दवरलें तुमकां राती पुलीस स्टेशनार दवरलें आमकां आनी कितें हांगा मामलेदारान कितें सांगलें आतां कलेक्टरान आतां परत तुमी हे पर्वरी एरिया तुमी अलाउड करपाक जायना आतां संदेश संपयपरांत आनी कितें हेल्थाक कितें प्रॉब्लेम आसल्यार पुलीस परमिशन घेवन तुमी फॉलो करता नाल्यार तुमी हितून पर्वरी भितर करपाक जायना परवरी येवपा नाका हांगा 6 म्हयने पर्यंत तुमी सारकें कायदो कानून मेंटेन करून दवरपाचो कांय हें करपाक जायना अशें कंडिशन जाता काल तुमी बॅनर घेवन गेले न्हू कशें कितें तुमी प्रोटेस्ट करपाक गेल्ले कितें आमचो एक तो विशय आशिल्लो बंधाऱ्याचो 1.5 वर्स जाले ताका विशय आशिल्लो आमी हर एक आमच्या आमदारा कडेन गेले पंचायत म्हणून ग्रामसेवक विशय काडलो आमदारा कडेन गेले CMA कडेन गेले WRD मिनिस्टरा कडेन गेले हर एका कडेन आमी सगळे गेले RTO पेपर कलेक्ट केले जेन्ना तो आमकां तो बेकायदेशीर अशें आमकां दिसपाक लागलो तेन्ना तो आमी तो बंधारो म्हळ्यार तो आमकां तो 2-3 मतदारसंघात तो ऑलरेडी आमकां डॅमेज करता भाटां बेसां घरां आनी देवळां सगळें डॅमेज करता हें तांकां आमी सांगलें हें करून दिलें तेणें फक्त आमकां कितें ते लोकांक पिवपा म्हणून सांगून आमचे कडेन ते हें केलें पूण जेन्ना आमी थंयची म्हायती काडली तो लोकांक पिवपा न्हू खंयचे तरी फॅक्टरीन कितें तरी व्हरपाचें म्हणून हें क्लियर जालें ना कळ्ळें न्ही तेका लागून तो आमी तो आमकां बंधारो नाका आनी तो थोडे इफेक्टेड आतां पावसा बी थंय व्हर जाल्यार आतां आमची उदक सगळी देवस्थानां वाळवंट आमची कितें कितें आसा ते सगळे लोक 3 मतदार म्हळ्यार सांगे धरून ते सावड्डे पर्यंत हांगा संगमपूर आसा ते बुडोवन उरता गिमा अशी परिस्थिती आसा ती तांकां आमी सांगलें एक कळ्ळें तरी आसून ते जबरदस्तीन हेजेर बी आमचे बंधारे आमचे लागून सोदतात ताका लागून 3 मतदार लोकांच्या विरोधान आमी नाका म्हणून सांगलें तरी आसतना ते थंयसर काम चालू केलें आनी आयकना आमकां लास्ट आमकां कितें नाइलाजान आमकां आनी एक्चुली CMAन बी कितें म्हणलें तुम्ही आंदोलनात बसला तुमचे प्रश्न सॉल्व जावचे ना मोर्चा काढ तुमचे प्रश्न सॉल्व जावचे ना आणि खंय बंगल्याचे मोर्चा घडले तुमचे प्रश्न सॉल्व जाता तुमकां जे जागी आसात तुमचे प्रश्न मांडपाचे जागे आसात त्या जाग्यार तुमचे प्रश्न मांड म्हणल्यार आमकां आनी खंयचो जागो मेळटलो आमी विधानसभेक अधिवेशन चालू आसा विधानसभेक गेला आनी तो आमचो प्रश्न आमचो आमी आवाज काडलो आमी आनी दाखयलें कळ्ळें इतलेंच ताका लागून तुमी विधानसभेन गेले खंय दिना म्हणून हय ताका लागून तेमानूच म्हणलें फाटीं स्टेटमेंट काडलें तुमकां बरें स्टेटमेंट काडलें करता तुमी रस्त्यार बसून तुमी आंदोलन केलें काय ना उपोशण केलें तुमगे कांय जावपाना हें ना तुमी कायदेशीर खंय तरी जी हेजे आसा कायद्याची जी सरकारी हें आसा थंय येवन तुमचो तो प्रश्न मांडपाचो पण लास्टार हे तर कोण CMच आमकां रिस्पॉन्स दिना CMA फुडें प्रश्न म्हणल्यार CMान आमकां तेजेर रिस्पॉन्स दिना कांय सांगना आमदारान कांय सांगना पंचायत मेंबर्सांनी आमकां कांय सांगना WRD मिनिस्टरान आमकां कांय सांगना लास्टाक मागीर आमी लोकांनी वचपाक कोणा कडेन कोणा फुडें हे जनतेन कोणा फुडें कायदो मागपाक वचपाचो तेन्ना तुमी आमकां फुड्याक घेवपाक तयार ना गेले जाल्यार तूं आमकां हें करना तेन्ना आमकां नाइलाजान ही स्टेप घेवची पडली आनी ते CMA म्हणटा त्या प्रमाणे लास्टाक मागीर आमी अधिवेशनां चालू आसतना थंय भितर वचून आमचो विशय उलोवचो पडलो आनी मांडचो पडलो हें करचें पडलो आवाज करचो पडलो आमकां काल सुभाष शिरोडकर WRD सांगता की इंजिनियरान तुमकां सगळें एक्सप्लेन केलां म्हणटा की काय बुडचें ना तुमकां केलां कितें तेणी पळय सुभाष शिरोडकर काल जो स्टेटमेंट दिला तो कंप्लीट फॉल्स आसा तेणी सांगलां की आमकां प्रेजेंटेशन दाखयलां कितें दाखयलां हें दाखयलां हांव ताका आव्हान करता तेणें खंय आमकां प्रेजेंटेशन दाखयलां तेंचे कडेन मिनिट्स आसा कितें ऑफिशियल कितें रिकॉर्ड आसा तेणें दाखोवचें लोकांक आमकां कित्याक बेश्टे लोकांक फोटिंगपण करून फायदो ना तेणें कोणा दाखयलां प्रेजेंटेशन तशेंच आमदारान स्टेटमेंट दिला की प्रेजेंटेशन दाखयलां म्हणून तेणें कोणा प्रेजेंटेशन दाखयलां म्हणटा न्हू तेणी दाखोवचें केन्ना दाखयलां खंयच्या दिसा दाखयलां खंयच्या वर्सा दाखयलां कित्याक हे जो विशय आसा तो 2 वर्सां जालो चालू आसा आमी एवरी टायम तेंचे कडेन सांगताले प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन म्हणून पूण टील डेट तेणें आजून परेन कोणा प्रेजेंटेशन दाखयलां आनी तेंचे कडेन कितें आसा प्रेजेंटेशन जाल्यार तेणें अवश्य मुखार येवचें आमी तांकां आव्हान करता की तेणें आमकां लोकांक दाखोवचें म्हणून जे कितें लोकशाही प्रमाणे जे घडटा ते विधानसभेक मांडून लोकांच्या हिताक नाव जाल्यार ते कायदे दुरुस्त करपाक जाय आतां आमचे मिराबागचे गांवचे म्हाजे मित्र आपा उपेंद्र सागर उमेश खरे कापसतात हांव म्हणना ते 40 आमदाराचो इगो हट करपाक गेलो ना थंय ते 3 मतदारसंघाक जे फुडें हो बंधारो जावन पावसांत जे दुश्परिणाम जातले तेजेर आवाज उडोवपाक गेल्ले तेंचे इंटेन्शन नासुल्लें कितें थंय वचोन आमदाराक या मुख्यमंत्र्याक या मंत्र्याक इन्सल्ट करपाचो इंटेन्शन नासुल्लें ते फक्त आपलो अधिकार मागपाक गेल्ले 25 दीस जाले आज 27 दीस जाले सरकार ह्या मुद्द्याचेर ठाम निर्णय घेयना
म्हणून तांकां नायलाजान एसेंब्लीक वयची पडलें. आमी एसेंब्ली कायदो हाती घेवपाक आयले ना. तेन्ना खरेंच हांव सॅल्यूट करता मिराबाग गांवच्या लोकांक आनी गोंयच्या सगळ्या गांवच्या जनतेक आमकां सपोर्ट केलो आनी आयज आमचे हिरो आयज सही सलामत परतून आमी घरा वता. पूण हो आमचो जे आंदोलन आसा हें चालूच रावतलें जो पर्यंत हो बंधारो स्क्रॅप जायना. सरकारान दाखोवचें पडटलें हे बंधाऱ्याचे सायड इफेक्ट कितले ना ते हे सांगता. आतां उपेंद्रान म्हटलें अशें सायड इफेक्ट ना, प्रत्यक्षात येवन सायडीर पळया सायड इफेक्ट कितले आसा ते. म्हणजे विघ्न संतोशी म्हणटा तो त्यांनी समज कॉन्टॅक्ट केले बाबा हेजेर तोडगो काडटा फुडें व्हरता सरकारा कडेन मानता जाल्यार हो विशय आमी एसेंब्लीक आमचे भाव पावना आसले सारकें 25 दीस आमी 25 दीस बसलेले आमी. एक दीस पसून ना तो आयलो ना. बाबा कोणाक डिस्कशन पसून करपाक येयलो ना. डिस्कशन म्हूण करपाक येवपाक जाय आशिल्लें म्हणून आमकां हो स्टेप घेवपा पडलो. आमगे मजबुरी जाली. सीएम सोडून दी म्हणजे आमदार कोण येवपाक जाय न्हू. एकटोय कोण गव्हर्मेंटाचो येयलो ना. काल तुमकां थोडेशे पोस्ट व्हायरल करताले की टेररिस्ट कशे तुमी म्हणून एके तरेचे तयार जाता म्हणून. तो कसो पळयता तुमी कारण तुमकां ते तेजेर पळय कितें आसा सीएमान जे ते टेररिस्ट म्हणले न्ही. आतां हांव एक सांगपाक सोदतां आज गोंया जे सरकारान जे लोक हिताय विरोधी जे प्रोजेक्ट हाडले आनी गोंयभर आतां जे लोक सगळे उठले कडेन आसा हसनोट म्हूण चिमल म्हूण अशें कितले तरी सगळे गोंयभर हो आतां चळवळी चालू जाल्यात. आतां हांव विचारूंक शकता हे सगळे टेररिस्टूच कित्याक हेच लोकांचो पार्ट ते आंदोलनाचोच पार्ट तेच विशय घेवन गेल्ले आमी आनी तेय बी लोक तेच लोक हिताय विरोधी जे प्रोजेक्ट आसा तोच आवाज करतात. म्हळ्यार तुमची लोक हिताय विरोधी तुमी प्रोजेक्ट हाडटले आनी आमी जर आवाज केले जाल्यार आमी टेररिस्ट जाले. हे आतां म्हळ्यार गोंयभरात जे आवाज करतात ते गोंयभर लोक आतां टेररिस्ट असो तेजो अर्थ जालो आतां.